वीज खात्यात नव्या प्रकल्पा खातीर जायका फायनान्स कॉर्पोरेशनांतल्यान रीण घेवपाचो निर्णय घेतला। हे फाटभुंयेर सरकारान नेमिल्ल्या PWC कंपनींतल्यान ही प्रक्रिया सुरू केल्या। ST लायन आनी उपकेंद्राच्या अपग्रेडेशना खातीर सुमार 5,000 कोटी रुपयांचो खर्च अपेक्षित आसा। ही प्रक्रिया यशस्वी जाले उपरांत केंद्र सरकाराक अहवाल धाडटले, अशी माहिती वीज मंत्री सुनील ढवळीकर हांणी दिली। यान पयलीं भौशीक बांदकाम मंत्री आसतना जायका वरवीं निधी घेवन प्रकल्पांक उपेग केला, अशें मंत्री सुनीलान सांगलें। ही जी फायनान्स कॉर्पोरेशन आसा ती जपान देश आसा त्या जपानाच्या देशाची आसता। एट अ लो प्रायस दे गिव लोन्स टू द अदर कंट्रीज फॉर द इन्फ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट ऑफ दॅट पर्टिक्युलर कंट्री। हे रेट्स जे आसता ते जवळ जवळ खूब लो इंट्रस्ट रेट आसता, 1%, 0.5% अशें, आनी रिपेएबल आफ्टर 25 years। प्रोजेक्ट कंप्लीट जातकीर 10 वर्सांनी इंट्रस्ट चालू जाता आनी त्या नंतर जवळ जवळ 20 वर्सां ते 25 वर्सांनी हप्तो चालू जाता। हे लोन आमी वॉटर सप्लायर घेतिल्ले, आमचे जे सिवरेज आनी वॉटर सप्लाय जे आज आमकां सगळ्याक बरें उदक मेळटा त्या खातीर। तसोच एक प्रोजेक्ट म्हणजे मनात आसा, आमच्या जी ग्रीन एनर्जी आसा त्याच्या खातीर लोन घेवन प्रत्येकाचे जे गव्हर्मेंट बिल्डिंग्स आसूं किंवा इतर क्षेत्रांत काही गोष्टी आसा आमकां त्यो करपा खातीर किंवा बारीक हायड्रो प्रोजेक्ट आसूं हे करपा खातीर आमकां जर पयशे जाय ते जायका मार्फत घेवंक शकता। आनी त्या खातीर ते प्रोजेक्ट रिपोर्ट करपा खातीर एक PWC ही जी कंपनी आसा ती आमी नॉमिनेट केल्ली आसा। तिका फाटल्या काही दिसांत वर्क ऑर्डर मेळिल्ली आसा आनी तांणी काम केलां। तशेंच ती आमचे पावर डिपार्टमेंटांत काम करतली। पावर डिपार्टमेंटांत आमची जी डिविजन आसा त्या डिविजनांत एक्झिक्युटीव इंजिनियर, एसिस्टंट इंजिनियर आनी ज्युनियर इंजिनियर पर्यंत ती पावतली कंपनी। आनी तांकां विचारून हांगा जे लूपहोल्स आसा आमच्या ह्या हातूंत ते सगळे एकठांय करतली। ताजेर कितें करूं शकता ते आमचे इंजिनियरा कडेन उलयतली। त्या नंतर इंजिनियर आनी ते आमचे बसून चीफ इंजिनियर, सुपरिटेंडिंग इंजिनियर, एक्झिक्युटीव इंजिनियर बसून ताजेर एक डिसिजन घेतली आनी नवो प्रोजेक्ट रिपोर्ट ही PWC ही कंपनी करतली। तो प्रोजेक्ट रिपोर्ट अलॉंग विथ एवरी एस्टिमेट वील बी सेंड टू द सेंट्रल गव्हर्मेंट। सेंट्रल गव्हर्मेंटान पास केल्या नंतर ही जी गॅरंटी दिवपाची आसता ती आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंट दिता। आमकां गोवा गव्हर्मेंटाची गॅरंटी न्हय, आमकां सेंट्रल गव्हर्मेंटाची गॅरंटी। आनी ती गॅरंटी मेळ्ळ्या नंतर ते बेस्ड ऑन देयर स्ट्रक्चर आनी बेस्ड ऑन देयर कंडिशन जायकास आमचें हें सगळें हें जातलें, चालू जातलें। पूण आमकां ST लायन एलोन जर कन्वर्ट करतली आनी सबस्टेशन अपग्रेडेशन करतले जाल्यार म्हाका तरी दिसता आमकां 5,000 ST लायन आनी उरले ती सबस्टेशन म्हणजे 5,000 कोटीची गरज आसा।